करून म्हाजें तेजेर एप्लिकेशन करून मामलेदार अर्ज करून गेलो पळय. हांगा लोक बसपाक येतात रावपाक पळयना कितलो लोक थोडो हांगच्यान पर्तगाळच्यान येतात माशेच्यान येतात तुगे गांवडीगरच्यान येतात आगोंदेच्यान येतात सगळ्या कडच्यान लोक येतात हांगा आनी मध्यस्थळां पडटा न्ही हो भाग सद्द्या मध्यस्थळां पडटा पूण येवन येयल्ले लोक सगळे कितें तळेबान लागा म्हणून बी गोवोरमेंटान करप न्ही हें गोवोरमेंट कांय चौकशी करता आमी तरी आतां 15 लोकांनी एकट्यान जावन अर्ज करून दिला पटली तर पटली नाही तर बहीण म्हटली अशी म्हण आसा आनी तेंच हांगा WRD'न केलें 57 लाख रुपया म्हणून हांगा एक बरें तळें बांदलें आनी ब्युटिफिकेशन केलें जाल्यार ब्युटिफिकेशन नाल्यार स्मशानभुमी म्हणल्यार जाता हांगा कितें जालें की हांगा ब्युटिफिकेशन केलें आनी हांगा 4 बदकां हाडून सोडलीं पूण ह्या बुरश्या आनी घाणेड्या उदकाक लागून 3 बदकांनी हातूंत जीव सोडलो कारण हें उदक पिवपाच्या लायकीचें नाशिल्ल्यान आनी उदकान किडे मातशे मातशे भुतकुत्तात ते तांच्या पोटान गेले आनी 3 जाणांनी जीव सोडलो जाल्यार दुसरें बाबडे ह्या वटच्यान त्या वटेन भोंवता आपल्या साथीदारांक सोदपाक हें जेन्ना मारलें तेन्ना हांगा प्रोविजन ना WRD इंजिनियर जे आसात तांकां दिमाग आसा काय ना खबर ना ते इंजिनियर कसले म्हणूय बी खबर ना ह्या जाग्याची स्टडी केल्ना स्टडी करनासतना हांगा बांदले आनी ह्या उदकाक एक नमुन्याच्यो घाणी पडल्यात सायडीच्यान टॉयलेटीचें उदक पयलेच्यान टॉयलेट आशिल्लें ह्या टॉयलेटीचें उदक खंय वतलें हाजी स्टडी ना सायडीच्यान व्हळ आसा व्हळांतल्यान तें टॉयलेटीचें उदक जें वता त्या उदकाक अक्षरशा किडी पडिल्लीं आसात आनी तें किडे पडिल्लें उदक घाणीचें उदक हांगा भितर सरिल्ल्यान काही बदकांनी जीव सोडलो जाल्यार आतां हांगा बसपाक येवपी सिनियर सिटीजन ते बी खंय जीव सोडटले काय कितें अशें म्हूण भिवन तांणी बी येवपाचें बंद केलें जेन्ना 57 लाख घालून जो खंयचो प्रोजेक्ट करतात तेन्ना विचार करून करपाक जाय आनी आमच्या सारकिल्ल्या कॉमन मनशाक विचार करपाक कळना आमी अनाडी म्हूण हें काम इंजिनियरां दिल्ली उरता WRD दिल्ली उरता मिनिस्टर हाजे सगळें देखरेख करता करोडांनी रुपया पब्लिकेन भरिल्ले टॅक्साच्या रुपान मोडिल्ले पयशांची वाट लायता पूण रुपयाचो बेनिफीट ना 29 नोव्हेंबर 2023 हें तळें बांदलें मोठे पडना गजा वजा करून उद्घाटन केलें पूण आयज 1 वर्सा भितर परिस्थिती सामकी वायट जाल्या हांगा सिनियर सिटीजन येवन बसपाक सोड खुद्द कावळे आनी कुत्रे येवन बसपाक पसंद करनात ताका लागून ज्या लोकांनी हातून काम केलां ज्या लोकांनी हांगच्या सर्वे केली प्लॅनिंग काडलो त्या लोकांची चवकशी जावची आनी जे सरकाराचे पयशांची विलेवाट लायल्या तांची चवकशी जावची अशी लोकांची मागणी आसा आनी त्याच बरोबर लोक म्हणटात की हें जर तुमकां जमना जाल्यार असलीं कामां करनाकात कारण पब्लिकेचे पयशांची वाट लायनाकात म्हूण लोकांचो डिमांड आसा इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार.